सुपारी. एक दो, एक दो. अरे चार आण्याची सुपारी, चार आण्याची सुपारी. राणाचा पार, राणाचा पार, राणाचा पार. हम तो चुप जाएंगे, ये फिक्र मेरी. बादशाह के इलाके में गोवा में राज करता है वो शेर है, शेर समंदर से बचकर नहीं पकड़ते. बारूद है हमारे अंदर. फाटले 3 दीस जाले झोन बदल रद्द करपाची मागणी घेवन आझाद मैदानाचेर आंदोलन सुरू आसा. ह्या लढ्याक विरोधी पक्षा सयत भंडारी समाजान लेगीत तेंको दिल्लो. सोमारा सांजेर पणजेच्या आझाद मैदानाचेर महाआंदोलना खातीर विरोधी पक्षाचे आमदार आनी हजारांनी आंदोलक एकठांय जाल्ले. ह्या वेळार चर्चे उपरांत सगळ्यांनी मेळून नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणेच्या बंगल्यार मोर्चा व्हरपाचो निर्णय घेतलो. फातोडेचो आमदार विजय सरदेसायानूय ह्या आंदोलनाक तेंको दिल्लो. कायदो सभाघरात बदलूंक जाय, कोणाच्या तरी घरा निदर्शनां करून न्हय अशें म्हणीत आमदार विजय सरदेसायान आपल्या समर्थकांक घेवन आझाद मैदाना वयल्यान गेलो. ह्या वेळार मंत्री राणेच्या बंगल्यार दोना पावला व्हडा संख्येन पुलीस बंदोबस्त दवरिल्लो. मंत्री विश्वजीत राणेच्या बंगल्यार लेगीत विरोधी आमदार तशेंच व्हडा संख्येन आंदोलक एकठांय जाले. राणेच्या विरोधात घोशणाबाजी दीत लोक मंत्र्याच्या बंगल्या कडेन ठाट मांडून बशिल्ले. कलम 39A रद्द करपाक जाय म्हूण आख्खे गोंय पेटला. 39A खाला गांव दोंगरांचें रुपांतरण करून मंत्री विकपाक पेटल्यात. तांकां आयज लोकांनी धडो शिकयला अशें काँग्रेसीचो उपाध्यक्ष सुनील कवठणकरान सांगलें. जाल्यार मंत्री राणेन भायर सरून लोकांक आश्वासन दिवपाक जाय, नाजाल्यार लोक आतां कायदो आनी सुवेवस्था हातीन घेतले अशी शिटकावणी आमदार वेंझी व्हिएगशान दिली. आयकात तांचें म्हणणें. गोंय उठला, गोंयचो गांवांतलो गांवांतलो भुरगो उठला, लोक उठल्या आनी हांगा आयला की आज गोंयचो गोंयकाराच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आसा. आनी जो सगळे गोंयकारांनी सांगला, सगळ्या पार्टीच्या लिडर्सांनी सांगला, एनजीओन सांगला, एक्टिविस्टांनी सांगला आनी जे एस टी भाव आसा तांच्या गांवाचेर जो अटॅक जाल्लो तो मुद्दो सान आंद्रे गांवांतलो भायर सरून सबंद गोंयभर जे destruction town and country planning डिपार्टमेंटाक विश्वजितान चलयला ताजे विरोधान आज लोक उठून हांगा पावल्या. ही मेसेज प्रत्येक राजकारण्यांक जाका दिसता की आपूण पुलीस सेक्युरिटी घेतलो आनी आपले खंय तरी पयस किल्ल्या सारक्या घरान रावतलो आनी लोकांचे गांव घरात दारां उद्ध्वस्त करतलो म्हणून, जाल्यार हें हाजे फुडें चलचें ना. गोंयकार खपोवन घेवचे ना. हें आज ताजें प्रतीक जावन आसा. आज जो लोकांनी हाडला ते लढाई सुरू आसा, लोकांक सोडपा जाय तेमी. आज एकूच रिक्वेस्ट आसा विश्वजिताक की तुमी भायर येवचें, भितर आयला तुमी भायर येवचें, हे लोकांक एड्रेस करचें आनी ह्या लोकांक सांगचें की हे जे जे ही 168 हे ज्यो जमीन तुवें हे कन्वर्जन केल्या 39A under तुवें झोन चेंज केला, हे सगळें तुवें फाटीं घेवपा जाय. हो लोकांगे जो तो आवाज आहा, तूं जर तर ह्या लोकांगे आवाज आयकना जाल्यार म्हाका दिसता तुका आनी फावना हिंग गोंय रावपाक आनी तूं फावना हे धर्तेचेर रावपाक. This is people's voice. People are agitated and we do not know what is the next step. आज हिंग रावन नेक्स्ट स्टेप कितलो खबर ना, but there is something going to be massive which is going to be out of control. म्हाका दिसता बायल आज कितें करपा आहाय तें आमच्यान सांगूंक जायना, भुरगे जे आहाय कितें करतले सांगूंक जायना. आमचो मेन डिमांड, फर्स्ट डिमांड आमचो आहलो, जे पुलिसांनी विरेशाक मॅन हँडल केला, जे आमदाराक व्हरोंक शकना उखलून ताका ओडून ओडून येला तोपले आपटीला तांकां टर्मिनेट, डिसमीस, सस्पेंड कितें तें करपाकूच जाय. एक तो फर्स्ट आमचो डिमांड आनी सेकंड डिमांड, 39 ए जो आहा तो स्क्रॅप जावपाक जाय, आमच्या लोकांक सोडपाक जाय. सो हे दोनूय डिमांड नंबर वन आणि नंबर टू जो आमचे मिनिस्टर आहा तेंचे कडेन आसा, लोकां कडेन खेळनाका. हे आमचे फायनल बॅटल, हे आमचे करो या मरो आंदोलन. Bureau report, Gomantak TV.